शॉपार एक चोरयेचो इन्सिडंट घडला. सकाळचे अप्रॉक्सिमेटली 11:30 दोग जाण दादले आयिल्ले. तेणी कॅप घातिल्ले आनी चश्मा घातिल्लो. सो तेणी येवन आमचे स्टाफ आसले आमच्या शॉपाचेर, सो ते दाखयता आसतना तेणें हात चाली करून एक जपकून बँगल्स काडले. ते आमच्या सीसीटीव्हीचेर क्लियरली दिसती पडटा. वेट अप्रॉक्सिमेटली बँगलाचो आशिल्लो 11.7 11.2 ग्रामच्या आसपास. व्हॅल्युएशन अप्रॉक्सिमेटली तेजे 1 लॅकच्या आसपास अशें अंदाजान जाता. ओके, मागीर तुमकां आयडेंटिफाय जाला मनीस बी कितें फुडल्यान? सीसीटीव्ही वयल्यान तो दिसता, तेजो फेस कळटा अंदाज. कॅप घातला आनी व्हडलो चश्मा घातला तेणी. दोग जाण आशिल्ले. आतां तुमी पुलीस कंप्लेन बी करपाचें? हय, आमी आतांच आमकां तो इन्सिडंट आमकां कळ्ळा आतांच. सो आतां आमी वतले पुलीस स्टेशनार आनी आमी कंप्लेन लॉज करतले. स्टॉक कावंटींग करतना सापडलो? हय, सकाळचो इन्सिडंट जाला. रातचो आमी जसो आमी स्टॉक कावंटींग करतात क्लोजिंगा टायमार, सो त्या टायमार आमकां तें कळ्ळें की एक बँगल आमकां शॉर्ट येता. सो आमची सीसीटीव्ही फुटेज आमी चॅक केली आनी त्या प्रमाणे आमकां कळ्ळें की अशें अशें जाल्लें आसा. हेच्या पयलीं कस्टमर तो येयलो अशें कितें खबर? ना, हे पयलीं त्या कस्टमराक आमी केन्ना पळोवना. हिंदी उलयताले ते. सो आनी ताका पयलीं आमी केन्ना पळोवना. बट कितें येवन कितें कितें आयटम विचारलो तेंच्या, तेचे पळोवपाक गेल्ले? हय, पयलीं तेणी बारीक आयटम विचारलो. रावंड इयरिंग आसता आमची भुरग्याची घालपाची, ती दाखयली. ती ऑपोजीट सायडीन आशिल्ली. सो मागीर ते हे सायडीन आयले. सो हे दाखय ते दाखय अशें करून ताका स्टाफाक तेणी घुसपायल्ले. कितके जाण आशिल्ले ते? ग्रुपान येयल्ले काय? ना, ते दोग जाण आशिल्ले. दोनी दादलेच? दोगूय दादलेच आशिल्ले, हिंदी उलयताले. एनी मेसेज फॉर अदर म्हणजे ज्वेलर्स टू बी केअरफूल अशें कितें? हय, आतां ह्या दिसांनी तुमकां खबर आसा गोल्डाची रेट वाडल्या, चोरयेची घटना घडीत आसतात, खूब वाडल्या केसीस. हांव म्हणटा ज्वेलरांक जाता तितली कॉशन घेवपाची, कॅर घेवपाची, स्वताक प्रोटेक्ट करपाक इन्शुरन्स करात. सो तुमी आतां पुलिसाक बी अपडेट करतले? हय, डेफिनेटली आमी आतां पुलीस स्टेशनार वतले आतां आनी पुलीस स्टेशनार सगळी एक्झॅक्टली कितें केस जाले ते समजायतले, तांकां एक्झॅक्टली एक्सप्लेन करतले. ओके, आनी let's hope that hey bangles आमकां चोर सापडटा बेगीन बेगीन. ओके, कॉस्ट कितें आसा? अप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट तेजो 1 लॅकच्या आसपास जाता. Okay, thank you.